गर्दुद्याचे हलवो करता किंवा बारीला ऐकते त्याची काहीतरी एक गोड घालून हलवो करता. जिसून पुराय जाल्ल्या दूध घालून शिजयता कायलींग घालता. दूध घालून चिरचिरायल्या शिजल्यात. आता गोड घालता. येळा पिठी घालता. चिचिरे तर आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळ मागीर उदका पयशे हाडटरी एडे तूप घालता. ताका एडे तूप घालता. आनी समज चिचिरायल्या जालें. हलवो जाल्लो उदक आटलें सकट जालें. हलवो जाल्लो जिवा लायक आनी ತಂಪು हेल्थी आनी वेट लॉस टाकनी हे लायक. गर्दुद्याचे हलवो रेडी झाला. गोड घालेल्यानं हेल्दी असं. तुम्ही वे ट्राय करायची आणि खंडित लाईक आणि कमेंट करायची. डोंट फॉरगेट टू सबस्क्राईब आवर चॅनल. थँक्यू.